Like, subscribe, and get notified. एक गोष्ट असा तो माझ्या पार्टीचो न्ही. You may be our But he's the alliance partner. The Prime Minister has campaigned for him. अलायन्स पार्टनराच्या हातूंतल्यान कारण तांच्यानी ताका काडूनय उडयलो वेगळी गोष्ट. आणि त्यामुळे प्रत्येक कशें जाता निवडणूक ही प्रत्येक मुद्द्याचेर वेगवेगळ्या मुद्द्याचेर ठरता. आणि एखादी निवडणूक हो जो विशय आसा पळय ही निवडणूक आसा ही राष्ट्रीय पातळीवयली निवडणूक आसा. देशाचें भवितव्य कशें वतलें भारत देशाचें आमी जें म्हणटात की विकसीत भारत तें हें कशें वतलें हाचेर ही निवडणूक आसा. आणि त्यामुळे म्हज्या घरा कडेन रस्तो जावना बाकीचे आनीक बारीकचे हे विशय हांव निग्लेक्ट करता अशें म्हणना. पूण अशा विशयांचो वेगवेगळे कारण तो त्या मतदारसंघात कितें प्रभाव पडूंक शकता पण बाकी कडेन जो व्हडलो इम्पॅक्ट जातलो अशें म्हाका दिसता. एक आतां म्हळें कशें जाता तूं जर बारीक बारीक विशय केले जाल्यार देशभरापर वेगवेगळे आतां हांव दुसऱ्यांचेरूय म्हजो मुद्दो कितें आसा म्हजो मुद्दो आसा की गोंयच्या निवडणुकीच्या 2 विशयाच्या संदर्भात आणि हे करता आसतना अमित भाई शहाजींच्या मिटिंगेच्या संदर्भात. आता तशें जर केलें आसत जाल्यार बाकीच्या भागा भितर जाल्यार बाकी तेंच्याय कांय उमेदवारा विशीं वेगवेगळे आसा आमकां खबर आसना. आनी सेकंडली तो जो हे आशिल्लो तो विशय त्या संदर्भांतली इमिजिएटली तेंच्या फाटीं निर्णय ताका काडलो. आनी त्या हातूंतल्यान तेची डिटेल कितें आनी कितें हातूंत वचना पूण म्हाका पूर्णपणे विश्वास आसा की आमच्या गोंया भितर ह्या विशयाचेर कांय परिणाम जावचो ना. कारण आमच्या पार्टीक लागना आमी जे आसात ते आमचे 2 उमेदवार श्रीपाद बाबू नायक आनी पल्लवी धेंपो ह्या विशयाक काही तो रिलेट विषय आसा. The BJP Watch on Herald TV.